गोंयकाराच्या जीवनातलो आणि हो दुःखद दिन आम्ही सगळे अनुभवतात। सामान्य कुटुंबात जन्मान घेऊन संपूर्ण गोंयकाराच्या मनात स्थान प्राप्त करपी अशें रवी नायक आज आमच्या ना हे खूब मनाक भोसता। साधा काउन्सिलर, त्यानंतर आमदार, त्यानंतर मंत्री, त्यानंतर मुख्यमंत्री असे चड आणि आजपासून मंत्री असे एकानेक अशी पद भूषयत। त्या पदांचो उपयोग सामान्य मनशा खातीर करपाचें काम जे आसा हे तांणी कित्येक दशकां केल्ली आसा आणि म्हणूनच आज आमी जनसमुदाय पळयतात तांच्या कार्याचो तांच्या कार्याची वळख ह्या सगळ्या माध्यमातून जाता। आज सकाळपासून आतापर्यंत जनसागरच लोटलेलो अशें आमी सगळ्यांनी प्रत्यक्ष पळयल्लें आसा। जीवनात जी काही संधी मेळ्ळी त्या संधीचे तांणी भांगर केले आणि खास करून बारीक समाजाक तांणी जे स्थानाचेर आसा त्या स्थानाचो उपयोग करून दिलो आणि त्यांच्या काळजान आपलें नांव निश्चितपणे करून दवरलेलें आसा। ज्या जाग्यार तो गेलो त्या जाग्यार ताणें निश्चितपणे बरेच काही गोष्टी केल्ल्यो ताचो उल्लेख हांव करिना। जसो दामबाबान उल्लेख केलो रवी पर्व, हे रवी पर्व जे आसा हे रवी पर्व प्रत्येक गोंयकाराच्या मनात काळजान निश्चितपणे उरतलें। तरेतरेचे आज हो वेळ ना तांणी केल्लें कार्य ताचो उल्लेख करपाचो हो वेळ न्ही, परंतु जे कार्य आहा ते खरोखरच गोंयांक वयर काडपाचें, गोंयचे जनतेचें दुःख पुसपाचें अशें तेचें भरपूर कार्य तांणी केल्लें आसा। आज ह्या दुःखद प्रसंगी हांव परमेश्वरा कडेन मागता की तांणी केल्लें कार्य शतांश तरी आमी सगळ्यांनी फुडें व्हेलें तर निश्चितपणे गोंयचें बरें जातलें। परमेश्वरान तांच्या कुटुंबाक रॉय रितेश आनी तांच्या सगळ्या कुटुंबियांक हें दुःख सहन करपाची ताकद दिवं आणि आपल्या जीवन कार्य ताणें जें केलें जीवन कार्य सततीत आमच्या लक्षांत उरपाची हे संधी कुवत आमकां सगळ्यांक दिवं। त्या कारणान आमी ताचे पावलार पावल घेवन तें कार्य सगळे वेगवेगळ्या पद्दतीन जें कितें कार्य केल्लें तें कार्य फुडें व्हरपाक तुमकां सगळ्यांक ताकद दिवं अशें हांव परमेश्वरा कडेन मागतां आणि म्हजे कुटुंबा तर्फे पार्टी तर्फे सगळ्या कार्यकर्त्यां तर्फे श्रद्धांजली व्यक्त करता। 200 सोपयता।